like, subscribe and get notified. At Curtorim, heavy rains have caused severe damage to several paddy fields, leaving many farmers in distress. Service provider Moreno Rebello said that the government is offering only 4 rupees per square meter as compensation, which is too little compared to the huge losses suffered by the farmers. He pointed out that the cost of seeds, fertilizers, and labor has gone up, and such a small amount will not help farmers recover their losses. Rebello has urged the government to reconsider and increase the compensation to a reasonable level to support the affected farmers in restarting their cultivation. कुर्तोरे गांवांत कितें जाता शेतां आमगेलो लुंवपाचो टायम आत्तां जाल्लो आनी सपोज आमगे आर्यालां बी शेत लुवन जालीं ऑलरेडी तेच भाशेन थोड्या गांवांनी सरावंडींग आर्यालां बी ते मातशें पयलीं जाताय तेंगे शेतां आतां आमगे हिंग कितें जाता कुर्तोरे हो सारको करेक्ट टायम शेत लुवपा टायम हो आनी सारको शेत लुवपा टायमाचेर हे पावसान सारके आमकां शेतकारांक सतायले सारके आता गव्हर्मेंटानूय हेजेर जायतो हें केला दे एनाउन्स्ड म्हणजे कॉम्पन्सेशन दितले म्हणून पूण कॉम्पन्सेशन कितें दिता गव्हर्मेंट 4 रुपये स्क्वेअर मिटराक सीएमान सांगलां 1 हेक्टरा खूंय 40,000 4 हेक्टर जाल्यार 1,60,000 पूण ते एमावंट चोवपा व्हडलो दिसता पूण कितें एक्चुअली 1 हेक्टर म्हळ्यार 10,000 स्क्वेअर मिटर सो इफेक्टिवली 1 स्क्वेअर मिटराक सरकार 4 रुपये दिता आता शेत रोवपाचे कॉस्ट 4 ते 5 रुपया भितर जाता रोवपा बट आता हें पळय शेत जालां हें जर फार्मरान हार्वेस्ट केल्लें आनी विकूंक गेलो जाल्यार तेका उणें म्हळ्यार एक 12 रुपयाचें हिंगा उत्पन्न जाता 1 स्क्वेअर मिटराचेर सो एक फार्मर इज लुजींग ऑलमोस्ट अबाउट 6 to 8 रुपीज सो हांव म्हणना गव्हर्मेंटान सगळें दिवचें म्हणून बट हे 4 रुपये आहा ते मातशे सरकारान वाडोवचे.